खूब फिलींग जाल्लें आसा आनी टोटल अराउंड 4000 वयर स्क्वेअर मिटर एरिया उरलेली आसा आणि जे पयलींचे एक्झिस्टिंग नाला बिला आसले पळय ते सगळे पुरयले. सो उदक वचपाक थंयसर वाट ना. आता पावसान जेन्ना उदक भरतले पळय ते खूब भरपाची शक्यता बुडपाची शक्यता आसा. हांवें खूब फावटी चीफ ऑफिसराच्या नजरेक हाडले, इंटिमेट केले सगळ्यांक, पूण कोण कांय केअर करिना. एक 6 म्हयन्या पयलीं किंवा 8 म्हयन्या पयलीं म्हाका दिसता चीफ ऑफिसर आमकां सावंत म्हणून आशिल्लो, त्याच्या नजरेक हाडले हांवें. तेणी तेन्ना कितें केलें की इंजिनियरांक लेटर केलें, ऑर्डर काढली की इन्स्पेक्शन करा आणि इन्स्पेक्शन करा आणि आपणाक रिपोर्ट करा विथिन 7 days. पूण तेंच्यांनी ती ऑर्डर घेतली आणि तिचे कांयच इम्प्लिमेंट करूंक ना. आयज पासून कांयच एक्शन घेवंक ना. आफ्टर दॅट थंयसर स्ट्रक्चर आयले, दुकानां थाटली, थंयसर मार्बलाची दुकानां घातली, लायटीचे कनेक्शन दिली. हे कशें दिलें जर ते करिना जाल्यार. आनी आत्तां रिसंटली 8 days बॅक चीफ ऑफिसराक सांगलें अशें अशें चल्लां म्हटलें, त्रास जातले म्हटलें पावसाक. तर म्हाका तूं कंप्लेन कर म्हणलो. म्हाका आमचें काम न्हू तें, आमच्या हेतून पडना, ज्युडिडिक्शनान पडना. हांव म्हटलें ही एरिया म्हापशाच्या ज्युडिडिक्शनान पडटा, आमच्या ताब्यान आसा ती. जेन्ना आमी लायसन्स दिता कितें जाता, दे आर एप्रोचिंग अस आनी आमी तांकां लायसन्स दिता. जेन्ना आमी जेन्ना हे सगळे गोष्टी पूर्ण करता तेन्ना ती आमच्या ज्युडिडिक्शन येता अशें म्हाजें म्हणणें आशिल्लें. म्हटलें ना म्हणलो, तूं एक लेटर कर म्हणलो, आमी कलेक्टराक हें करया म्हणलो. म्हणजे तशें म्हाका गरज ना, हांव तुका इंटिमेट करता म्हटलें, तूं कलेक्टराक इन्फॉर्म कर म्हटलें. आफ्टर दॅट हांव डोंट नो, मागीर हांवें मिटिंगेक तो इश्यू काडलो आनी त्या इश्यूचेर म्हाका चेअरपर्सनान प्रॉमीस केला की आय हॅव आस्क्ड सायड इन्स्पेक्शन. चेअरपर्सनान सांगलें तुमी ह्या इंजिनियर घ्या, चीफ ऑफिसर. तेणी प्रॉमीस केला की जॉईंटली इन्स्पेक्शन करूया म्हणून. कळ्ळें? पण अजूनपर्यंत कांय ना. अजूनपर्यंत म्हाका कांय इंटिमेशन ना की बाबा केन्ना जॉईंटली करया बी. पूण करूंक जाय. थंयसर चडशे आनीकूय फिलींग चालू आसा थंयसर सायटीक. जर आमी वेळीच जर पावल उचलूंक ना न्हू, ती सगळे हें जातलें, तुडुंब बुडून वयतलें सगळें थंयसर. तेन्ना लक्ष घालचो, कन्सर्न ऑथॉरिटीन लक्ष घालचो, कलेक्टरान लक्ष घालचो, टीपीसीन लक्ष घालचो आणि ती काय कितें ती एक्शन घेवची. सीओ म्हणटा आपल्याक लागना म्हणटा, तो डायरेक्ट हातवयर काडटा. हय, सीओ म्हणटा आपणाक लागना, तो ते आपणाक लागना. पूण जेन्ना ते आमच्या ज्युडिशन येता पळय, कसलेंय काम केलें किंवा कितेंय केलें आमकां लागता, आमी इन्स्पेक्शन करपाक जाय, आमी रिपोर्ट करपाक जाय. आमी तें कांयच करिना. कित्याक करिना तें हांव नको. लँड फिलिंगाच्या जाग्यार जे सरकारान जे लँड फिलिंग जातले, फ्लाईंग स्पॉट आसतले म्हटल्यार पळय, तिथे खुबशे गजाली फक्त पेपरार आनी प्रेसार जाता. पण एक्चुअली पळयल्यार हांव हांगा गांवसावडे आसा आनी गांवसावडे म्हणटा पळय ते ऑलमोस्ट 70% लँड आसा पळय, ते लँड आमचे शेताचे आसा. आयज आमी पळयता की थंयसर एक बिल्डींग तयार केल्या, बिल्डींग जाता. हांगा जे लँड फिलिंग 3 वर्सां पयलीं आमी कंप्लेंट दिल्ली आनी तेन्ना जस्ट स्टार्ट केल्लें. आयज पळयल्यार हायवेच्या नांवान थंयसर गार्बेज कचरो सगळो भरून हांगा फाल्यां हांगा बिल्डींग जातली. अशी आमची शेतां भाटां हें जातली काय कितें. आनी हांवें पळयलां की जे गांवचडे आसा पळय ते वयर पाट दोंगर कसो आसा आनी त्या दोंगरच्या हितूनसून हांगा सगळें शेत आसा. शेतांतून जे कॅनल्स आसले ते सगळे बंद केल्लेले आसा. आनी फाल्यां जर पावस व्हडलो पडटलो जाल्यार सगळ्या घरांनी उदक पडटलें. हांव मागता कावन्सिलर आमचो बाप प्रकाश दिवशेट हेच्या कडेन हेचेर मातशी लक्ष घालचें. कारण हे 3 वर्सां पयलीं डेप्युटी कलेक्टरा कडेन केस घालून त्या डेप्युटी कलेक्टराच्या केसीचेर थंयसर आमी
डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर दिल्लेली आसा की ते रिस्टोर करचे म्हणून. रिस्टोर ते जावंकूच ना, पण त्या जाग्यार आनी चड हे जाला आनी थंयसर मार्बलाची शॉपां आनी बाकीची शॉपां येता. ही परमिशन कोणी दिलें काय कितें मागता चीफ ऑफिसरा कडेन की चीफ ऑफिसरान हेचेर लक्ष दिवचें आनी बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेवची. आनी मागता गांवसरकारा कडेन आतां हे जर 8 दिसां भितर जावं ना जाल्यार हो मोर्चा आमी सकट तो कोयर थोडा आसा आनी कितें आहा हे घेवन म्युन्सिपाल्टीन वयतले आनी चीफ ऑफिसराक विचारतले की बाबा हे जालां तें कितें जालां. आनी हांवें पळयलां की थंयसर तुमची घरां आसात आनी थंयसर एक पॅनल हांगा WRD 2-3दां कंप्लेंट दिवन गेल्या पण काम काय जायना. WRD मिनिस्टर WRD जे डिपार्टमेंट आहा ते सगळी डिपार्टमेंट ही न्हिदलेली आसा. आयज ह्या रस्त्याची अवस्था कितें जाल्या पळय, हो आतां सिवेजीक रस्तो गेला, फाल्यां उदक भरतलें हांगा आनी मागीर रोड क्लोज जातलो. हे रोड क्लोज जाल्या उपरांत जी घरां आहा त्या घरांनी उदक पावतलें.